नमस्कार, हाँ सरिता, सरिता स्कोन रेसिपीन तुमका सगळ्यांक माय मगाचो येवकार। आज आमी करूया ढोकळा। एक कप हमें बेसन घेतला। बेसन घेता आसतना बारीक मेळटा ते घेवपाक जाय आनी बेसन गाळून घेवपाक जाय। तातून एकही गुळो आसपाक जायना, ताका लागून गाळून घेवपाक जाय। आता हांव एका आयदनान उदक घेता। हांवें पाव कप उदक घेतला। उदक आनीक आमकां लागले जाल्यार मागीर आमी थोडे एड करपाक जाता। तातून हांव घालता चवी पुरते मीठ, अर्दो चमचो साखर, एक चिमूट हळदीची पावडर घालता, अर्दो चमचो सायट्रिक एसीड घालता, एक मोठो चमचो तेल घालता। हे सगळे मिक्स करून घेऊया। हातूंतले सगळे सामान घातला ते विरघळून घेतले। आता तातून आमकां बेसन घालपाक जाय। बेसन थोडे थोडे घालून आमकां मिक्स करून घेवपाक जाय। बेसन मिक्स करता आसतना तातून गुळे अजिबात उरपाक जायना। पीठ सुकें जालां, ताका लागून हांव थोडेशें उदक घालतां। पीठ फिरयता आसतना एकाच सायडीन फिरोवपाक जाय, म्हणजे ताका फूग बरी येता। पळयात, अशें पीठ जावपाक जाय। पिठान अजिबात गुळे उरपाक जायना आनी पीठ अशें जावपाक जाय। आता हाजेर झांकण घालून 10 मिनटां पीठ आमी अशेंच दवरुया। वो हांवें थाळो घेतला। थाळ्याक थोडेशें तेल लावन घेता। थाळ्याक अशें सारकें तेल लावन घेवपाक जाय। सगळ्या वटल्यान सारकें तेल लावन घेवपाक जाय। आतां 10 मिनटां जालीं। आतां हांव तातून अर्दो चमचो बेकिंग सोडा घालता। तुमकां जाय जाल्यार हांगासर इनोचो वापर सुद्दां केल्यार जाता। बेकिंग सोडा घातल्या नंतर आमकां बरें धवळून घेवपाक जाय, मिक्स करून घेवपाक जाय। 2 मिनटां तरी आमकां अशें धवळून घेवपाक जाय। आनी पळयात पीठ कशें फ्लफी जालां, पीठ बरें फुगलां। हांवें कायलीन उदक तापत दवरलां आनी ताजेर आतां हांव थाळो दवरतां। तुमकां जाय जाल्यार तुमी कुकरान सुद्दां करून घेतल्यार जाता। कुकरान करतली जाल्यार कुकराची शिटी लायन आसतना वाफ दिवपाक जाय। आतां हें पीठ हांव हातूंत घालून घेतां। थाळ्यान पीठ घालता आसतना थोडोसो गॅप दवरपाक जाय, म्हणजे तो फुलून मागीर वयर बरो येता। आतां हाजेर आमकां झांकण घालून 15 ते 20 मिनटां हाका स्टीम दिवन घेवपाक जाय। स्टीम दिता आसतना मदीं उगडपाक जायना, गॅसाची फ्लेम हाय दवरपाक जाय। हाय फ्लेमीचेर 20 मिनटां आमकां स्टीम दिवन घेवपाक जाय। पळयात बरो शिजला। ढोकळा उकडपाक म्हाका 15 मिनटां लागली। पळयात बरो उकडला। केन्ना केन्ना भितर मदीं हरवो उरता, उकडना, ताका लागून चेक करून घेवपाक जाय। आतां हांव काडून घेता हांव, आनी थंड जाल्या नंतर मागीर ताजे आमी कुडके करून घेवपाचे। फोडणी करपाक हांवें आयदन तापत दवरलां। तातूंत हांव 2 मोठे चमचे तेल घालतां। तेल तापलें तशें तातूंत हांव 1 चमचो सासवां घालतां, 1 चिमटी भर हिंग घालतां, 3 हरवे मिरसांगो बारीक शिनून घेतल्यात त्यो घालतां। हरवे मिरसांग घालता आसतना तुमकां जितली तिखट जाय त्या प्रमाणे घालात। मातशें धवळून घेवया। आतां हांव तातून घालता 1/4 कप उदक, थोडेशें मीठ घालता, 1 चमचो साखर घालता आनी हें सगळें आतां बरें शिजोवन घेवपाक जाय। हाका बरो खतखतो काडून घेवपाक जाय। आतां हाका बरो खतखतो येवपाक लागलो, मिरसांगो तातूंतल्यो शिजल्यो। आतां हांव गॅस बंद करतां। हें मातशें थंड जावपाक दिवपाक जाय। ताज्या नंतर मागीर ती फोडणी ढोकळ्याचेर घालपाक जाय। आतां पळयात बरो थंड जालो, एकदम थंड जावपाक दिवपाक जाय। थंड जायनासतना काडलो जाल्यार तो मोडटा। मस्त ढोकळा जाला। थंड जाल्या नंतर काडपाक जाय, म्हणजे असो वेवस्थीत सारको सुट्टा। आतां हाजे कुडके करून घेवया।
अशें करून कट करून घेवपाक जाय, कापून घेवपाक जाय. आनी हे आमी फोडणी केल्या ती ताजेर घालपाक जाय. फोडणी घालता आसतना अशी सारकी घालून घेवपाक जाय. ताजेर घालता हांव ओली कोथमीर आनी थोडीशी घालता सोय. पळयात ढोकळा एकदम बरो फुगला आनी एकदम सॉफ्ट जाला. खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता. तुम्ही नक्की करात. माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात. परत मेळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन. तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्त रावात. देव बरें करूं.